बोला, आमचे दिल सांडू नका, आमच्याशी भांडू नका, तिळगुळ घ्या, गोड गोड बोला. नमस्कार इष्टानो, मकर संक्रांती निमित्त इन गोवा चॅनल तुमचे मुखार एक खाशेलो कार्यक्रम दवरता आणि ताचे नाव आसा गोंयचो हळदी कुकूम. इष्टानो, आमची पद्दत अशी आसा गोंयान की हो हळदी कुकूम करपाक आमी आमच्या सोयऱ्यांक, आमच्या शेजाऱ्यांक अशा सौभाग्यवती बायलांक आपयतात. आणि आता तुम्ही पळयले जशें हांवें वायन दिलां तशें आमी वायन दितात. पूण आमची अशी एक खाशेली आनी अत्यंत म्हत्वाची सूचना आसा, ह्या सगळ्या बायलांक भयणांक हे वायन दिवचे पयलीं आमी तें वायन पयलीं देवाक दिवपाक जाय आनी देवाचो मान राखपाक जाय. त्या प्रमाणे आतां हांवें केल्लें आसा, हांवें देवाचो मान राखला, सगळें केलां. आतां हीच पद्दत जेन्ना आमची भयण हांगा येतली म्हजो हळदी कुकूम घेवपाक, तेंच हांव तिका करतलें जशें थंय केलां तशें. हळद, कुकूम, फुलां, मागीर तिळाचो लाडू, मागीर वायन अशें हांव सगळें करतलें. इश्टानो, मकर संक्रांत म्हणजे कितें? जांकां हें खबर ना तांकां म्हाका सांगन दिसता की तुमी जाणाच आसतलीं की सूर्य हो प्रत्येक म्हयन्यांत एक एक राशीन प्रवेश करता, रायट? आता तो जेन्ना मकर राशीन संक्रमण करता म्हणजे प्रवेश करता, तो दीस मकर संक्रांत म्हणून आमच्या देशान सगळे कडेन साजरो करतात. वेगवेगळे पद्दतीन साजरो करतात, प्रत्येक राज्यान वेगळे पद्दतीन करता. आणि महाराष्ट्र आणि गोवा आमी हो सण हळदी कुकूम करून साजरो करता. म्हणजे मकर संक्रांती निमित्त आनी खुबशे सण आसातच, पण गोंयकारांक आनी महाराष्ट्रीयांक हो हळद कुंकू हो समारंभ म्हत्वाचो आसा. इश्टानो, मकर संक्रांत आनी हळदी कुकूम हांचो संबंद कितें हे खूब म्हत्वाचें आसा. अशें म्हणटात पुराणान, एक संकासूर नांवाचो एक असूर आशिल्लो आनी तो बायलांक इतलो त्रास करतालो, तांची शील वगडायतालो, तांकां पळोवन व्हरतालो आनी नाकाशिल्ली गजाली करतालो. आनी जेन्ना तांचे घोव ताचे फाटल्यान धांवताले ताका मारूंक, तेन्ना तो ताच्या घोवाकच मारतालो. अशें करून हाहाकार जालो, रडारड जाली. सगळ्यो महिला एकठांय आयल्यो आनी देवी पार्वतीची आराधना करपाक लागले. देवी माये, देवी माये, आमच्या घोवाक वाचय, आमची सौभाग वाचय, आमची सौभाग वाचय. आणि देवी पार्वती, तुम्ही जाणा देवी पार्वती ही कितल्याशाच शक्तीची मूर्तिबंत मूर्ती. तिने सगळी शक्ती एकठायली, डोळे वाटारले आणि एका खिणान त्या संकासुराक नाश करून उडयलो, मारून उडयलो. सगळी शांत जाली. देवी पार्वतीची आकाशवाणी जाली. हांवें ताका मारलो संकासुराक, आता तुम्ही आनंदोत्सव साजरो करात, तुमची सौभाग्याचो आनंदोत्सव साजरो करात. आणि होच आनंदोत्सव म्हणल्यारच हळदी कुकूम. इश्टानो, आता हळदी कुकूम आणि तिळाचे लाडू हांचो कितें संबंध? जांकां खबर ना ते सांगता. तुम्ही जाणात की थंडेचे दीस, विंटर सिजन, खूब थंडी पडटा आणि आमच्या शरिराक उष्णतेची गरज आसता. आणि निसर्गान असो हो तीळ जिन्नस केला की तो खालो की आमकां सगळे तरेची उष्णता मेळटा. आणि ह्या म्हयन्यान तिळाचे तरेतरेचे पदार्थ कोण खातात. आणि ह्या खातीर ह्या हळदी कुकमाक तिळाचे लाडू वाडटात आणि ही त्याची खासियत आणि सगळ्यांनी तशें करपाक जाय.
परंपरे प्रमाण अशी सांगला आणि अशी करत आयल्या बायलां की चली जेन्ना लग्न जाता तेन्ना तिचो पयलो हळदी कुकूम वो आवयकेर जावपा जाय आणि तिने पयले हळदी कुकूमाक कितें कितें वांटपाचें सुंदर असं सगळें हांव तुमकां सगळें सांगता. पयलें म्हणजे हे मातयेचें सुगड घेवपाचें, ताका अशें सौभाग्याचे पळय आमचे लेणे आसा हे पोडाचेर आमचे जे मणी आसात काळे ते बांदपाचे आणि तातूंत हे पळय तुमकां हांगा दिसता 5 तरेचे नग घालपाचे भितर. ओके, सो पयलें आसा गंव, इल्लें घालपाचें, गंव घालपाचें, मागीर मूग म्हणजे कसलीय कडधान्य घेतल्या जाता, मूग, मागीर नाचणें, मागीर तांदूळ आणि भात. भात म्हणजे आमच्या शेतान जाता पळय ते भात, कितलो रिस्पेक्ट सगळो हो कार्यक्रम निसर्गाशी आसा, सगळो निसर्गा कडेन सान्निध्यातलो सामको तांकां जवळीक म्हणून हे भात अशें घालप आणि मागीर तातूंत एक रुपयाचें किंवा पयले 10 पयशाचें बी घालताले एक नाणें घालप कॉयन आणि मागीर हे अशें अर्दे वळे घेवप नाल्लाचे, तातूंत हे अशें दवरप आणि हो दुसरे वळे आसा ते अशें वयर दवरप आणि मागीर हो हळदी कुकूम त्या बायलांक दिवप सगळ्यांक. दिता आसतना सुद्दां समथींग बरें म्हणजे खूब इंट्रस्टींग गजाल आसा की असो तो दिलो पदरान, तिका दिलो की हय वेले जे वळे आसा ते हांवें काडून घेवप, हें तिका दिवप आणि हें वळें हांव घेवप, परत दुसरे बायलेक दितना परत दुसरे वळें, परत दुसरी सुगड हें ताचेर धापप, हें परत घेवप, अशी ही सुंदर पद्दत पयलीं आशिल्ली आणि म्हाका दिसता हें सगळें आमी चालू दवरपा जाय, बंद करपाक फावना. आतां हें जालें पयले वर्साचें. अजुनूय खूब इंट्रस्टींग गजाली आसात, सगळ्यो कितें त्यो आमच्या धार्मिकतेक संबंदीत. दुसरे वर्सा तिणें घोवागेर करपाचो, म्हणजे फुडलीं सगळीं वर्सां घोवागेरच करपाचो हळदी कुकूम. आतां दुसरे वर्सा तिणें कितें वांटपाचें तर कुकूम हो आमचो पयलीं सौभाग्याचें लक्षण. सो दुसरे वर्सा तुजे कडेन कितलेंय तूं कितें आसूं श्रीमंतानी हें, पण दुसरे वर्सा त्या व्हंकलेन दुसरे वर्सा हो कुकूम वांटून घेवपाक जाय, म्हणजे वायन म्हणटा तें कुकूम आसपाक जाय. तिसरे वर्सा तुमी जाणा बायलाची कांकणां, परत सौभाग्याचे लेणे. तुमी जाणा की दुर्दैवान कोणाचो घोव गेलो की तेजो कुकूम फासता, कांकणां फोडटा, हें सगळें नाका. बट हे सौभाग्याचें लक्षण कांकणां वांटपाची. कितल्या वर्सा? पयले वर्सा सुगड, दुसरे वर्सा कुकूम, तिसरे वर्सा कांकणां. चौथे वर्सा तुमी जाणा केस, परत आमचे सौंदर्याचें एक हें, तर केस उडोवपाक आमकां फणी जाय, सो चौथे वर्सा फणी वांटप. आणि 5वे वर्सा अशी पद्दत आसा की नाल्ल वांटप. हे 5 वर्सां अशें केलें की मागीर तूं कितेंय वांटपाक तूं जाता. बट फर्स्ट 5 years परत आय रिपीट, पयले वर्सा सुगड, दुसरे वर्सा कुकूम, तिसरे वर्सा कांकणां, चौथे वर्सा फणी किंवा आरसोय वांटूं येता आणि 5वे वर्सा नाल्ल. इश्टानो, तुमी म्हणटली हें कितें? तुमी जेन्ना आमी हळदी कुकूमांत चणे वापरता न्ही, ते आमी कसलेय भाजिल्ले चणे वापरतात किंवा भिजत घाल्ले वाटाणे वापरतात. खरें म्हणजे पारंपारीकतेन सांगिल्लें आसा की ह्या हळदी कुकूमाक अशे सोनयाळे चणे दिवपाचे. ते कशे दिवपाचे? पयले दिसा भिजत दवरप आणि दुसरे दिसा मागीर ते उकड नासतना अशे हरवे वांटप आणि त्या चण्या बरोबर एक एक नाल्लाचे कातलेचो कुडको वांटप. म्हणजे अशे हातान घेतले, तातूंत एक कुडको घेतलो आणि अशें तांकां दिवपाचें. कारण सोनयाळ्या चण्यान कितें तरी वेगळीच पौश्टिकता आसा आणि ती आमच्या परंपरेशी संबंदीत आसा. इश्टानो, आतां हांव तुमकां सगळें सांगलें. शेवटाक एक सांगन दिसता की आमी जें कितें करता तें परंपरे प्रमाण करूंक जाय. आतां ह्या हळदी कुकमाचें स्वरूप बदललां. म्हणजे हळदी कुकमाक तुका आतां सांगलें हांवें, अशें नाशिल्लें की तांकां खाणां जेवणां फक्त तो तिळाचो लाडू आनी ते चणे सोनयाळे हेंच खावपाचें आशिल्लें. पूण आज सगळ्यांनी अशें बदललां ताचें स्वरूप की भरपूर पार्ट्यो, म्हणजे बुफे पार्टी आनी हें आनी तें. म्हाका दिसता हें आमचे परंपरेशी सोबना. जांकां परवडटा तांणी दिवचें, पण तें थोड्याक परवडना आनी तें ना सुद्दां तशें. दुसरी गजाल म्हणजे वस्तू कितें दिवपाच्यो, म्हणजे वायन कितें दिवपाचें हेंय तुमकां सांगलें. जे आमचे घरगुती कितें आमकां लागता तेंच वायन दिवपाचें. आतां तुमी पळयलें 5 वर्सां आनी मागीर फुडेंय बी कितें कितें नाल्ल सुद्दां दिवं येता एवरी इयर, किंवा आनी कितें फळ दिवं येता. आतां अशें जालां की व्हडलीं व्हडलीं उपकरणां दितात आनी मागीर कॉम्पिटिशन जाता. आवय ताणें हें वाटलें आनी हें दिलेंच ना, आमकां कांय खावपाकूच दिवना. म्हाका दिसता हें स्टॉप जावपाक जाय, कारण तें परंपरेनूच ना आनी बरेपणान आनंदान केल्यार तें देवाक आवडटली. दुसरी गजाल म्हाका आनीक सांगन दिसता की ह्याच वायना बरोबर आमचे कडेन जी म्हायती आसा, आमकां जें कितें खबर आसा
त्या आचार विचाराचे जे प्रदान केले आनी तें वाण जर आमी दिलें जाल्यार खूब मदत जातली. कितल्याशाच बायलांक हेल्थ इश्यू आसता, तांकां खबर ना खंय वचपाचें, कितें वचपाचें, खंय वचपाचें, कोण कोणाक सांगिना. घरचें वातावरण तशें नासता वन दोतोरा कडेन. सो अशें तरेन तांकां जर मदत केली. तशेंच कांय जाणांक कांयच ना, धंदो ना, सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा, कितें तरी ती धंदो करपाक शकता. तें कशें करप तुका जर खबर आसा तुमी ताका सांगपाक जाय. मेन बायलाचे म्हणजे ब्युटी टिप्स. कोणाक चांपूळ येता, कोणाक काळे डाग पडटा, आनी कितें जाता, घाम येता, आमकां खबर आसा कितें करपाचें, पूण आमी सांगपाक सोदना. तर हें वायन दिवचें अशे तरेन. आनी आतां तुमी जाणा बायलाचेर कितले अत्याचार जातात, भुरग्याचेर जातात. आवयाक कळना खंय वचचें. महिला आयोग आसा गोंयांत, तर महिला आयोगाची रंजिता पै इतले बरें काम करता, पयलींच्या अध्यक्षांनी केलें. त्या शिवाय पुलीस स्टेशनान स्पेशल सेल आसा बायलांचे तक्रारी हें करपाचो. त्या शिवाय महिला आनी बाल कल्याण खातें आसा. अशें भयणानू तुमी जर हे रिलेटेड टू ऑल दीस टॉपिक्स त्या बायलेचे प्रॉब्लेम सोडयले, अगदी मनपूर्वक तुमी तांकां सांगलें, तें वायन तांकां दिलें, हांव तुमकां सांगता अशें जर आमी करत, देवी पार्वती आमच्या सगळ्याचेर खूब खूश जातली, खूब खूश जातली. आनी ती नक्कीच म्हणटली बरें जावं तुमचें.